A late-night scare in Parra was narrowly avoided when four masked men tried to break into a house around 10:30. Thinking the family was away at a wedding, the daughter, who was alone at home, spotted them cutting the window grills, raised an alarm and forced the suspects to flee. The incident was caught on CCTV. The same house was reportedly robbed earlier as well, with valuables stolen, and police are yet to crack that case. Here's Nitiksha Gaonkar with the details. गोय राज्यात चोरयांचे प्रमाण बरेच वाढला. पर्रा वाठारांत शहराच्या या घरात अटेम्प्ट टू रॉबरी जाल्ल्याची घडणूक मुखार येता. ही घडणूक शेनवारा राती 10:30 वरांचेर घडली. ही घडणूक जेन्ना म्हापशेच्या पुलीस स्थानकाक कळ्ळी तेन्ना तांच्यांनी ताबडतोब हांगा धाव घेतली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या वेळार कोणूच नाशिल्ले. तांचे एक चली भुरगे घरान आशिल्ले. जेन्ना ताका खंय तरी चोर घरान घुसलाय कळ्ळें तेन्ना तेणी आवाज केलो आनी शेजाऱ्यांक लागीं ओडले. म्हापसा पुलीस स्थानक सध्या हाचेर इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा. तांकां जे शेजाऱ्यान खंय तरी सीसीटीव्ही कॅमेराज आशिल्ले त्या सीसीटीव्ही कॅमेरा वयल्यान अशें कळ्ळां की खंय तरी एक जी इनोवा गाडी आशिल्ली तातूंत 4 जण जे खंय तरी संशयीत दिसताले हाचेर सध्या ते इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा आनी म्हापसा पुलीस स्थानक हाचेर फुडलो तपास करीत आसा. ह्या घरान हाच्या पयलीं अशीच चोरी जाल्ली आनी ह्या घरान सगळे जे सामान आशिल्ले पैसे जावं भांगर हे सगळे चोरांनी चोरून व्हेल्ले आनी अजून ताचे जे चोर आसा हे अजून खंय तरी पुलिसांक धरपाक तांकां यश मेळना. आणि सध्या आयज जी अटेम्प्ट टू रॉबरी जाल्ली आसा हाचेर पुलीस जो आसा फुडलो तपास करीत आसा. Meanwhile, local MLA Michael Lobo has called for strict action, including third-degree interrogation, amid a spate of daring dacoities across Goa. थर्ड डिग्री करपाची गरज आहा. थर्ड डिग्री म्हणजे कितें? अरे तूं पिस्तॉल घेवन भोंवना PSI आणि इवन जे कॉन्स्टेबलरी लँग जे आहा जे कोण जाणा रायफल म्हणजे ती भिरांत आसपाकूच जायना. आनी थोडी गजाली आतां ते तुका मारूंक येयले तर तूं लोकांक मारूंक गेले तेंकां उगी रावतले चोरांक आमी आतां. तेंकां थर्ड डिग्री करिना जाल्यार कितें करपाचें तेंकां आमी बरे फुलां घालून बसोवपाचे. तेंकां थर्ड डिग्री दिवपाकूच जाय न्हू. कितेंय करूंक शकता ते. आतां ते घरान येयले कोणाचे चोरताना जो तो रिटेलिएट केले कोणे ना चोरूंक ना दिले आपले भांगार चोरून आता कोणे तेंचेर हल्ला केलो ते ताका मारून उडयतले न्हू सुरी तोपतले. This incident has once again raised serious concerns over the rising crime trend. In the second half of 2025 alone, major cases were reported from Dona Paula, Ganeshpuri in Mapsa, Baina and even shocking daylight burglary in Penjin, Santa Cruz, putting pressure on police to trace the masterminds and restore public confidence. Nitiksha Gaonkar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.